देवाक पातयेवन देवाच्या सांगाता जियेत आसतना ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमकां जायत्या कश्टांक वळख जायचे म्हणून हालेलुया. अर्गां जेजू, अर्गां बापा, अर्गां पुता, अर्गां पवित्रत्म्या. ह्या संवसारांत देवा सांगाता जियेत आसतना, जेजू खातीर जियेत आसतना संवसारांत कश्ट सुकुल्लेत नात. ह्या संवसाराच्या मनशां तावन सैताना तावन आमच्या खुद्द कुडी तावन कश्ट एकेका रितीन एकल्यांक येताच. कित्या पासत येतात म्हळ्यार आमी नीज एका निजा देवाक आमी आराधन करचे वरवीं मागीर ताचे थंय बावार्थ दवरून ताका मात्र आशेवन आमी जियोवचे वरवीं आमकां कश्ट येता आसत. आनी ते कश्ट येत आसतना आमी कशें ते हँडल करीचे म्हणून आमच्या स्वंत बुद्धिवंतकायेन आमी ते हँडल करूंक गेल्यार कश्टांचें जाता. वय ह्या संवसारांत कितें कोणी सांगतात तें करूंक गेल्यार आमी कश्टांक वळख जाता. हांगासर कोणाक आमी होंदून रावचे देवाच्या निमती देवाक पाटलाव केल्ल्या निमती आमी कश्टांक वळख जाताना कोणाक आमी पातयचे. थोडे पुटी आमी कोणायकी पातयेवच्या रितीन आमी आसना. थोडे पुटी आमच्या फ्रेंड्सांक पातयेवंक जायना, आमच्या सांगाताच्या सांगात्याक आमकां पावोवंक जायना, आमच्या सांगाताच्या कोणायकी आमकां पातयेवंक जायनातल्या तसल्या परिस्थितींत आमी शिरकात. तवळ आमी कितें करीचे? तवळ आमी कोणाक पातयेचे? तवळ आमी पातयेचे आनी होंदून रावचे आनी त्या पातयेणे प्रकार फळ मेळचे जाल्यार देवाची उतरां मात्र जावन आसात. देवाच्या उतरां मुखांत आमी पळोवंक गेल्यार जायते ह्या परिस्थितींत गेल्ल्या व्यक्तींक आमी पळोवंक जाता. देवाच्या दैवीक उतरांत बायबलांत पवित्र बायबलांत आमकां तें पळोवंक जाता. तांणी सगळ्यांनी देवाक पातयल्ल्याक, देवाक मात्र होंदून रावल्ल्याक, देवा थंय बावार्थ दवरल्याक तांच्या आयिल्ल्या त्या कश्टांक वळख जाल्ल्या वेळार तांणी कशें तें फुडें केलें, कशें तें मुखार गेलें आमी तें नियाळ करता आसतना खंडीत आमच्या जिणेंत तें आमकां एप्लाय करूंक जाता, आमकां तें जियोंक जाता आनी आमच्या जिवितांत आमी तें करता आसतना आमच्या जिवितांत तें वर्कआवट जाता. सगळ्यांच्या जिवितांत, हर एकल्या बावार्थ्याच्या जिवितांत, हर एका देवाच्या भुरग्यांतय, देवाच्या पुतांतय दुवेतेय थंयसर काम करचें एकच देवाचें उतार मात्र जावन आसा. खंयचीय परिस्थिती जावं पुरो, खंयचेय कश्ट जावं पुरो, खंयच्याय वेळार देवाची उतरां आमी होंदून रावता आसतना देवाच्या उतरां तावन आमकां थंयसर परिहार मेळटा. एक उदाहरण आमी ह्या घडये पळोवया. दावीद आमकां सगळ्यांक गोत आसा. दावीद कोण म्हणून आमकां कळीत आसा. इस्रायल लोकांचो दुसरो तो राय जावन आसलो. तो एक गवळी जावन आसलो, थंयसर बोकऱ्यांक सोरोवन आसलो, एक युवक तो जावन आसलो आनी ताका देवान देवाच्या कुशे प्रकार देवान विंचून ताका राय करून दिलो आनी तो इस्रायलाचो राय जावंक खंयचें क्वॉलिफिकेशन ताचें थंय नासलें, पूण देवान ताका इस्रायलाचो राय जावन विंचून काडून अभिषेक केलो. आनी ह्या दाविदाच्या जिवितांत जाल्लें एक घडीत, एक कोडू घडीत म्हळ्यार तो कोणाक मस्त आशेवन आसलो गी, तो मोगास जावन आसलो गी, तो तसो व्हडलो एक द्वेश करता. तसो तो द्वेश करता. तो कोण जावन आसा म्हळ्यार पयलो राय तो साऊल जावन आसा. पयलें देवाक जागो दिवन दुसरो जागो दावीद त्या साऊलाक दितालो. पूण पोटार्दपण म्हणटात वा पोटजाल म्हणटात, पोटजाळ मोसोर थंयसर दावीद साऊलाच्या पोटजाळाक वळख जाता, मोसराक वळख जाता आनी थंयसर तसो जीव वांचोवच्या खातीर साऊला तावन ताका दावाचें पडटा आनी 2 पुटी देव ताका साऊलाक दाविदाच्या हातांत शिरकाशें करता. 2 पुटी. पूण दाविदाक थंयसर साऊलाक मारूंक थंयसर हक्क आसलें आनी अवकाशी ताका मेळ्ळो. हक्क कित्याक म्हळ्यार ताचें थंयसर जीव वाचोवच्या खातीर आनी दावीद साऊलाक थंयसर तो हेट करनातलो, मगर साऊल दाविदाचेर थंयसर हेट करतलो.
आम्ही पळून गेल्यार सामवेल सामवेलाच्या पहिल्या पत्रांत आमी पळयल्यार 22-23 आमी पळयल्यार थंयसर 2 पुटी थंयसर तो प्राण थंयसर ताका वांसयता. हांगासर 2 पुटी साऊलाक दाविदाच्या लागीं आपूण हाडटा, पूण दावीद थंयसर साऊलाक मारन घालिना. तो कितें करता म्हळ्यार साऊला थावन तो धांवता मात्र सोडनो थंयसर खंयचीय तोंदरे ताका दिना. 1 पुटी न्ही 2 पुटी. ताच्या सांगाता दाविदाच्या सांगाता त्या घडये सुमार 600 लोक ताच्या सांगाता आमी येता तुज्या सांगाता म्हणून दाविदाच्या सांगाता धांवन येतात. कशें साऊलाच्या सांगाता ते धांवतात तवळ फिलिस्टाच्या त्या गांवाक वयता आसतना थंय तावनी ताका धांवडायतात. थंय तावन धांवन तो परत ताच्या सांगाता ते कितले 600 लोक आसले एका गांवांत आसले. आमी पळयल्यार कळटा 1 सामुएल चॅप्टर 13 आमी पळयल्यार कळटा थंयसर त्या गांवचें नांव जावन आसा चिकलग म्हणून. दावीद आनी ताचे सांगाती खंय वचून पावले, चिकलग म्हणल्या त्या गांवाक वचून ते पावले. ते धाकटो एक गांव तो जावन आसलो देखून चिकलग म्हणून त्या गांवाक नांव आयलें. दाविदाक आनी दाविदाच्या सांगात्यांक ताच्या कुटुंबाक थंयसर चिकलग गांवांत आसा म्हणून कळटा आसतना थंयसर ते भायर गेल्ल्या वेळार हांगासर ह्या गांवाक थंयसर दुस्मान जावन आसले फिलिस्टी थंयसर येवन अटॅक करतात. आमालेक थंयसर येवन तांकां थंयसर येवन तांच्या बायलांक भुरग्यांक तांचे थंय आसलें हर एक आस्त पास्त सगळें ते उखलून व्हरतात. आनी त्या वेळार दाविदाक जाल्ली थंयसर परिस्थिती म्हणी पळयल्यार आमकां कळटा. सोव्या आमी दुसऱ्या उलयताना आमी वाचया 1 सामुएल चॅप्टर 32. स्त्रियांक आनी शहरांत असलेल्या सगळ्यांक ल्हानांक आनी व्हडांक बंदीन घालून व्हेल्ली. तांणी तांचे मदल्या कोणाक सजीवशी मारूंक ना, बगर ते तांकां व्हरून गेले आनी आपले वाटे गेले. दावीद आनी ताचे मनीस शहराक पावले तेन्ना ते लासून गेल्ले आनी तांच्या बायलांक पुतांक आनी धुवांक बंदी घालून व्हेल्ली ते पळयले. दावीद आनी ताचे सगळे असले मनीस बोब मारून इतले रडले की रोडूंक तांकां सकत ना जाली. हांगासर असल्या अर्गेकल्यांक कोणाक म्हळ्यार थंयसर तांच्या बायलां पसोतो आनी भुरग्यां पसोतो तांणी रोडूंक थंयसर सुरू केलें. थंयसर दाविदाच्या 2 बायलांक आनी सगळ्यांक ताणें होगडायलें मात्र न्ही थंयसर फातरांच्या विशयांत लोक ताका थंयसर उलयतालो. लोकां मदलो हर एकलो आपआपल्या पुतां आनी धुवां खातीर मनांत कळवळटलो. पळया दावीद आतां व्हड संकटांत सांपडलो. देवाच्या काळजाचो तो कुडको जाल्यार तो थंयसर देवाच्या काळजाक लागशिल्लो मनीस जाल्यार आतां थंयसर व्हडल्या एक कश्टांक तो वळख जाता, कश्टांक लागशीन जाता. आनी तो कितें आमकां समजता, आमी जर तर देवाच्या थंयसर लागीं आसूंक पुरो, देवाच्या काळजाच्या लागींच आसूंक पुरो, पूण थोडे पोटी आमकांय असल्या अपायांक वळख जायचें पडटा. आनी त्या वेळार आमी थंयसर सवाल करता, देवा हांव तुज्या काळजाक लागशिल्लो व्यक्ती जावन आसा, हांव तुका इतलो मोखोरसो देव जावन आसा, हांव तुका आराधन करता, हांव तुजी सेवा करता, हांव आनी म्हजें घराणें तुका मात्र आराधन करता, हांव तुका मात्र स्तुती करता. तर कित्याक सोम्या असलीं अवघडां आमच्या कुटुंबाक आयल्यांत, आमच्या जिवितांत असलें कित्याक कश्ट आयल्यात, म्हज्या कुटुंबांत कित्याक असले संकश्ट आयल्यात, कित्याक थंयसर यातन परिहार जायनातले तसले परिस्थिती कित्याक आमकां आयल्या. आनी दाविदाक हें हक्क आसलें इसारूंक, पूण आमकां असलें हक्क आसा गी ना गी आमकां गुर्तना, पूण आमकांय धैर्य आसचें ना. पूण थंयसर दावीद थंयसर देवान थंयसर मेसवणी थंयसर सांगला. आमच्या विशयांत खंयसर म्हणी मेसवणी खंय म्हणी दिल्या म्हणून मेसवणी आसा गी ना. देव आमच्या विशयांत मस्तू मेसवणी जोडलेलो म्हणून सांगला गी खंय म्हणी देव म्हजे वरवीं मस्तू आनंदान आसा म्हणून तसली गॅरंटी आमच्या भितर आसा गी. जर तर आसा जाल्यार बरेंच.
जर तर ना जाल्यार ओडना पूण दाविदाक थंयसर गॅरंटी आसली मस्त मोगासो व्यक्ती दावीद जावन आसलो पूण देवाचें उतार सांगता दावीद आतां व्हड संकटान पडलो कित्याक लोक ताका फातरांच्या विशीं उलयतालो लोकां मदलो हर एकलो आपापल्या पुतांनी दुवा विशयांत चिंता करून मनांत कळवळतालो पूण हांगासर अमालेक अहिमेलेकाच्या अमालेक थंयसर दाविदाच्या सांगात आसच्या थंयसर 600 लोकां सांगाता आसलो आनी ते सैनीक ताच्या सांगाता आसले थंयसर दाविदाची जबाबदारी जावन आसले दाविदाक पातयेवन ते आयिल्ले तांच्या बायल भुरग्यांक सांबाळची ताची जबाबदारी जावन आसली पूण हांगासर पळयल्यार तो धांवलो मात्र न्ही थंयसर सलवण वयर सलवण थंयसर सांगाता आसले 600 लोकांक थंयसर बायलोय नात भुरगीं नात थंयसर तांकां मस्त बेजार जाता आनी तवळ तांणी निर्धार केलो दाविदाक फातरायल्यार पुरो दाविदाक आमी फातरावन मारया फातरावन आमी ताका मारया म्हणून तीर्मान तांणी केलो कशें जावंक पुरो दाविदाक आमी चिंतून पळोवया भाव भयणीनो दाविदाच्या जाग्यार हांवें रावून थंयसर पळोवंक आसा एक दोग न्ही थंयसर कश्ट दिवचे आमच्या विशयान जर तर एकल्यान दोगान उलयल्यार कितले आमकां बेजार जाता न्ही गे कोण गी एकलो दोग आमच्या विशयांत जर तर उलयल्यार आमी मस्त बेजार करता आमी राग करता बेजार करता देवा विशयांत उलयता शीण उलयता पूण हांगासर दाविदाच्या सांगाता कश्टांक वांटेली जावंक हांगासर बायल ना भुरगीं नात फ्रेंड्स नात ताच्या सांगाताचे क्लोज फ्रेंड जोनाथन ना ताच्या सांगाता कोणी नात तो एकलोच जावन आसा 600 लोक ताच्या विरोध रावल्यात 600 पातोर थंयसर काणयोन रावल्यात म्हणून चिंता आज तुका वांसयना बगर आज तुका पात्रावन सोडटा म्हणून चिंता कितलेय तूं पातोर जर तर काणयेन रावून दी जर तर देव तुज्या पर आसा जाल्यार एक पातोरी तुज्या विरोध पडना 600 लोकांन थंयसर तांणी चिंतलें आमी पात्रांवचेच निर्धार केला म्हणून त्या दुखान ते रावल्यात पूण थोडे फावटी आमकां गोत आसा रागांत आमी कालें जाता आमकांच आमचे वयर कंट्रोल आसना आमी मागणें करता बायबल वाचता आमी देवा थंय आसा खरें पूण राग आयल्यार सडन आमी कशें बिहेव करता म्हळ्यार आमकां तो गुत्त आसना आनी कोणेय आमकां फोटो काडून दाखयल्यार आमी अशें केलें गी म्हणून मागीर आमकां पळोवंक गलीज दिसता पूण हांगासर 600 लोक पवित्रत्न बरीत न्ही देवा थंय सांगत आसचें न्ही संवसाराचो लोक सामान्य व्यक्ती जावन आसा दाविदाचे पाटलावदार तितलेच आतां तांकां थंयसर राग येवन पात्रायता म्हणून थंयसर थंय रावल्यार थंयसर दाविदाच्या वयर पातोर पडूना जाल्यार थंयसर दावीद घडये घडये सांगता न्ही गे म्हजो थंयसर खोटें देव जावन आसा म्हणून आमकां पळोवंक साध्य जाता जर तर ना जाल्यार ताच्या माथ्यार ते पातोर पडते आसले जेसू म्हणटा एक सुकणें वयरतान पडाचें जाल्यार बापाची अनुमती जायचे तुजी केस समेत लेखून मेजून दवरल्यात आनी ते थंयसर देवाक गोतात तुजे केस कितले आसात म्हणून आमकां गुतूना आज कितले पडल्यात आज कितले जडल्यात कितले परते किरलाल्यात आमकां गुतूना पूण देवाक गोत्ता कितले जडल्यात आनी कितले आसात म्हणून देवाक गोत्त आसा आमकां कोणायक गुतूना देवाक आमच्या विशयान तितली थंयसर बिरमोत आसा तितलो बरो देव आमचो देव जावन आसा तितलो खरो बापूय आमचो जावन आसा देव हें आमकां थंयसर कन्विक्शन येचें दाविदाक तें आसलें दाविदान जायतीं पथकां केल्यान आमकां गोत्त आसा पूण दाविदाच्या काळजांत एकच आसलें देव म्हजो बाप जावन आसा आनी त्या बापाक म्हज्या विशयान सकड कळीत आसा बापाक कळीत नासतना म्हज्या जिवितांत खंयचेंय घडना म्हणून ताका कळीत आसलें म्हजो बाप सगळें जाणा आसा ताका कळीत आसलें तुमी चिंता 600 लोक ताका थंयसर पात्रांक रावतना थंयसर दावाचें आसलें थंयसर बेजार पावचें आसलें खंत
बुसारीची आसली वा थंयसर मोर येत आसलें वा थंयसर तुजी कुशी आमकां मारा म्हणून सांगीत आसलें. पूण बायबल कितें सांगता म्हळ्यार थंयसर मुखल्या उतरांनी थंयसर सांगता दावीद सर्वेस्पर आपल्या देवा तावन धैर्य घेतलें. हें आमचें कीवर्ड जावन आसा भाव भयणीनो. हें आमी अंडरलायन करया भाव भयणीनो. थंयसर आसा ते प्रारंभाचे थंयसर एक अंडरलायन करा तुमी. दावीद संकटान सांपडलो ते एक पयलें वर्स. कित्याक म्हळ्यार ताका पात्रांच्या विशीं तो लोक उलयतालो आनी सकयल आसा तें उतार दाविदान सर्वेस्परा आपल्या देवा तावन धैर्य घेतलें. 6th वर्स वयले पार्ट आनी सकयल पार्ट तुमी अंडरलायन करा आनी तें नियाळ करा. दाविदाक पात्रैज म्हणून ताणें उलयतालो पूण थंयसर मनांत कळवल्ल्या त्या लोकां मदें रावून दाविदान सर्वेस्पर आपल्या देवा तावन धैर्य घेतलें. ताच्या बापातें ताच्या त्या सोडवणदारातें धैर्यान तो बरलो. धैर्य ताणें घेतलें. ही स्ट्रेंथन्ड हिमसेल्फ इन द लॉर्ड हीज गॉड. तर भाव भयणीनो हें ऑटोमॅटीक जावना. ताणें प्रॅक्टीस केलें. ताणें प्रॅक्टीस केलें. ल्हान प्रायतावन सुद्दां ताणें तें प्रॅक्टीस केलें. आवय बापेनो तुमी भुरग्यांक प्रॅक्टीस करीचें खालें प्रॅक्टीस करीचें म्हळ्यार प्रॅक्टीस देम टू एनकरेज देम सेल्फ इन द लॉर्ड इन ऑल सर्कमस्टेन्सीस. एका परिस्थितींत भाव थंयसर आवय बापायन तुमी तुमच्या भुरग्यांक हें शिकोवन दिया. देवा सांगाता कशें तुवें धैर्य घेवचें हें तुमी शिकया. त्या भुरग्यांच्या एका संदर्भार थंयसर सलवण येता, आत्मान येता, थंयसर तोंदरे येतात, कश्ट येतात आनी त्या वेळार आमी तांकां शिकयचें. आमी पुरपुरचें वा थंयसर तांकां रागार जावचें न्ही बगर आमी शिकयचें तांकां ट्रेन करीचें. थंयसर सरस्परा देवा थंय धैर्य कशें घेवचें म्हणून आमी तांकां शिकयचें. तो जेसू क्रिस्ता थंय कशें थंयसर धैर्य घेवचें कशें पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी बरचें आनी पवित्र आत्म्याच्या धैर्यान बरचें म्हणून तुज्या पुताक आनी धुवेक थंयसर शिकोवचें. बरी आवय बापाय बावार्थ्याची आवय बापाय तुमी जायचें. आमी ह्या संवसारांत एनकरेज करता भियेनाका हें काम गेल्यार दुसरें काम मेळटा आनी लास्टाक अखेरीक खंय वचून पावता म्हळ्यार ही बायल गेल्यार व्हडना आनी एक बायल मेळटा म्हणल्यार तल्या परिस्थितीन वचून पावता. वय भाव भयण आयच्या काळार दैवस म्हणलें मस्त सुलाभेचें जावन जालां. जर तर रडून येत जाल्यार पेरंट्स कितें करतात तूं हांगात राव तूं घरांत राव म्हणून थंयसर पेरंट्स सपोर्ट करतात आनी डिवोर्साक कारण थंयसर पेरंट्स जातात. वय भाव भयणीनो थंयसर दुवेच्या विशयांत कशें त्या घोवाच्या घरांत जियेचें म्हणून शिकयल्यार कशें जियेत तांकां. पूण थंयसर कश्ट येता आसतना घोवा कडेन तावन येतना थंयसर सासूमाय तावन कशें थंयसर कश्ट येतना कशें देवा सांगाता धैर्य घेवचें म्हणून जर तर आमी तांकां शिकयल्यार कशें ह्या एका कश्टांत तुमी कशें संतोश भरीत जावचें म्हणून आमच्या भुरग्यांक शिकोवन दिवंक आसा. तवळ कितें करतात आतां कितें करनासात भुरगे जर तर त्या घोवाघर गेल्यार कुळार थंयसर कश्ट आसात म्हळ्यार कुळार ये आमी तुका पळयता तुका ये भियेनाका पाटी ये हांव तुका पळयता म्हणून आमी तांकां घरा दवरून थंयसर कुटाम मोडूंक आमी आवय बापाय कारण जाता. आमी शिकयचें कितें म्हळ्यार तुका काजारकन दिलां तुवें थंयसर होंदून रावचें तुवें थंयसर होंदून रावचें देवाक होंदून तुवें रावचें. देव तुका कुमोग करता. देव सक्तेबन जावन आसा. आमी न्ही आमी सदांय तुज्या सांगातार रावूंक जायना पूण देव तुज्या सांगाता सदांच आसा. तुका पळयता तो तुका सांबाळटा तुका पोसता
तर देवाक डिपेंड जा. पूण पयलें शिकाचें जाल्यार तांणी थंयसर शिकाचें कशें तांणी डिपेंड जायचें, देवाक कशें डिपेंड जायचें, कशें संवसाराक डिपेंड जायचें तें पुरो आमी शिकोवन दिता. पयशांक कशें डिपेंड जावचें, तुज्या सेल्फाक कशें डिपेंड जावचें तें सकट आमी ट्रेन करून दिता. आमी डायरेक्ट आमी तांकां ट्रेन करून दिना, पूण इनडायरेक्टली आमी तांकां ट्रेन करता भाव भयणीनो. तवळ कश्टांक वळख जाताना देवाकी पुरपुरतात आनी ताच्या सांगाता तुमकांय पुरपुरतात भाव भयणीनो. परिस्थितींक पुरपुरतात, देवाकी पुरपुरतात, तांकांय पुरपुरतात, तुमकांय पुरपुरतात. आनी थोडे पटी ती सुसायड करून मरतात. कारण कोण आमी जावन आसा भाव भयणीनो. आमी केवल एक नांवा खातीर आमी क्रिस्तांव जाल्या, आमी नांवा खातीर आमी बावार्थी जाल्या, आमी तशें जियेता. पूण आमी नीज जावन एका स्वताच्या वळखेंत जाणवायेन आमी एक बावार्थीचें जिवीत आमी जिवंक आसा. पूण आमी अज्ञानी जावन ह्या संवसारान जियेता, मस्त कश्टांचे आनी डेंजरस जावन आसा. आमी देवाची जाणवाय आमच्या भितर ती फीड करूंक आसा. तुजे भितर जर तर ना जाल्यार तुका दिवंक जायना. तुका कोणायकी कालें दिवचें जाल्यार तुजें तें आसाचें. तशेंच तुजे भितर जाणवाय आसल्यार मात्र हेरांक दिवंक जाता. तुका दिवचें बरें कोणाकी नाटक करी येत, पूण नाटकां करन आमकां कितेंच प्रयोजन ना. पूण पयलें हांवें जोडीचें तवळ मात्र म्हाका दिवंक जाता. नाजाल्यार परिस्थितींत ह्या संवसारांत कितलेय व्हडलो बावार्थी जावंक पुरो, देवाक लागशिल्लो व्यक्ती जावंक पुरो, देवाचे वागदानांत थंयसर बावार्थ दवरून जियेतलो जावंक पुरो, थोडे पटी आमी ह्या असल्या डेंजराक वळख जायचें पडटा. थोड्या डेंजर परिस्थितींत वचूंक आमकां थंयसर मेळटाच. हांगासर उतार सांगता न्ही, दावीद व्हड संकश्टांक सांपडलो म्हणून. दावीद सांपडलो ह्या एका संकश्टांत सांपडूंक एकल्यांकी साध्यता आसा. जेजू क्रिस्ताच्या जिवितांत येवनांगी, जेजू क्रिस्ताच्या जिवितांत थंयसर संकश्टांक वळख जावची परिस्थिती येवनांगी. मोरी मायक थंयसर त्या कश्टांत सांपडची परिस्थिती येवनांगी. थंयसर थंयसर संकश्टांक वळख पडची येवनांगी परिस्थिती. मोइजेक येवनांगी, पाऊलाक येवनांगी, तुमकांय लागीं कित्याक येवना? तांकां मात्र बावार्थांत वरवीं आयिल्लें. ती देवाच्या फाटल्यान गेल्ल्या पासून तांकां आयलें. आज आमकां कित्याक आयलां? आमी कोणाच्या फाटल्यान गेल्ल्या खातीर येयला? आज आमी देवाच्या फाटल्यान वचून देखून आमकां येवन आसा. देवाच्या सांगाताक गेल्यार आमकां येवचें दुसरें, पूण देवाच्या सांगाता वचनासतना दुसऱ्या सांगाताक येताना तें येवचें बरें. पूण हांगासर आमी उलोवचें देवाच्या फाटल्यान गेल्ल्या खातीर तांकां आयिल्लें तें संकश्ट. तवळ दाविदान कितें केलें आमी पळयल्यार आमकां कळटा. आनी खंयच्या परिस्थितींत ताणें केलें म्हळ्यार दाविदान सर्वेस्परान आपल्या देवा तावन धैर्य घेतलें. ही स्ट्रेंथन्ड हिमसेल्फ बाय गॉड. वय देवा तावन थंयसर ताणें धैर्य घेतलें म्हणून आसा. दाविदान ताच्या बापा तावन सर्वेस्पर आपल्या देवा तावन धैर्य घेतलें. हर एक पळोवच्या, हर एक जाणाच्या, हर एक आरंभ आनी अंत्य जावन आसच्या देवा थंय धैर्य ताणें घेतलें. आमकां धैर्य घेवंक एकच एक जागो तो देव जावन आसा. द गॉड इज माय रेफ्यूज. My wife is not my refuge. My husband, my friends, my relatives, कोणी जावंक पुरो ABCD XYZ कोणी आमची रेफ्यूज न्ही. My Lord God, my Savior, my Jesus Christ and His words is my refuge. Holy Spirit is my refuge. God the Father is my refuge. My refuge is God Almighty. हें कन्विक्शन आमच्या काळजांत आसाचें. हर एका घडये तें आसाचें. देवच म्हजो थंयसर कोटें जावन आसा. म्हजो घोव, बायल, भुरगीं वा बुदवंत काय फ्रेंड्स न्ही, रिलेटिव्स न्ही, म्हजें संपादन न्ही, म्हजे पयशे न्ही वा खंयचेय न्ही, बगर म्हजें रेफ्यूज देव जावन आसा. म्हजें बळ देव जावन आसा. ह्या संदर्भार दाविदाक थंयसर पळोवंक गेल्यार पातोर 600 लोक पातोर काणयोन रावल्यात. 600 लोक थंयसर रेडी जाल्यात पातोर काण घेवन ताका मारून उडोवंक.
एकाच घडये आमी एकाच घडये जर तर एकलो आमकां मेळा जाल्यार आमी गेल्या आमी थंयसर हजार सवालां आमच्या मोतींत उलयतात. पूण दाविदा कित्याक येवना? कित्याक म्हळ्यार ताणें थंयसर सरस्परात थंय धैर्य घेतलें म्हूण आसा. ताचो अर्थ कितें? तो अर्थ आमी जोडीचे. कशें ताका थंयसर धैर्य घेवंक जालें? कालें ताका थंयसर प्रेरण घेतलें, एनकरेज जावंक थंयसर त्या संकश्टांत देवा सांगाता रावूंक साध्य जालें. हें आमच्या काळजांत आमी बरोवया दाविदान कशें तें केलें. दाविदान ताच्या कश्टांच्या वेळार ह्या एका परिस्थितींत ताच्या बापा थंय कारण कितें थंयसर एक जावन रावूंक कारण कितें हें आमकां कळल्यार आमच्या जिवितांत देवाचो पाटलाव करून जियेत आसतना, देवाचो मोग करून जियेत आसतना, देवा खातीरच आमी जियेचे म्हणून आमी जियेत आसतना आमच्या जिवितांत येवच्या हर एका कश्टां अनवरांनी आमी देवा सांगाता आमी बळवंत जावंक आमकां साध्य जाता. आपल्या देवा थंय सर्वेस्परा देवा थंय ताणें धैर्य घेतलें कारण कितलें म्हणून आमकां कळीत जायचें भाव भयणीनो. हें आमकां गोत आसा कश्ट येयले ताका म्हणून गोत आसा. ताणें थंयसर होंदून रावूं ना थंयसर मनशाक बगर देवा थंय ताणें धैर्य घेतलें म्हूण आसा. कारण कितें देवा थंय धैर्य घेवंक थोडें कारण दाविदाच्या जिवितांत हांव आमकां पळोवंक साध्य जाता. एक हें फर्स्ट सॅम्युएल पयलें सॅम्युएलचें पुस्तक दाविदाच्या विशयांत आमी नियाळ केल्यार आमकां इजी कळटा की व्हडली एक विशय न्ही बगर हे सतां जावन आसात. ही सतां आमकां कळीत जाल्यार दावीद कशें ताणें एनकरेज केलें बापा थंय देवा थंय म्हणून ह्या एका संकश्टांत ह्या एका परिस्थितीन म्हणून आमकां कळल्यार थंयसर आमकांय असल्या परिस्थितींत संकश्टां वेळार आमकां देवा थंय धैर्य घेवंक साध्य जाता. एक ताणें हर एका घडये थंयसर देवाक अर्गां दिवचें काळीज ताचें जावन आसलें. ही वॉज द मॅन आफ्टर ग्रॅटिट्यूड आफ्टर हीज हार्ट. आमी पळोवंक गेल्यार फर्स्ट थेसलोनिका 5:18 तशें आसा. हर एका घडये तुमी देवाक अर्गां दिवया म्हणून थंयसर सांगलां. जेजू क्रिस्तांव नाशेंचें तेंच जावन आसा. तो थंयसर ही हे एक देवाची खुशी जावन आसा म्हणून तो तें कर नासलो. सर्व घडी तांणी देवाक अर्गां दिया. हें आमी तांकां विवर दिवचें म्हणून ना. ताचें कितलीं किर्तनां ताणें बरयल्यां तेंच उदाहरण ताचें जावन आसा. दाविदान बरयल्लें आसा. दाविदाच्या नांवा वयर बरयल्लीं थंयसर किर्तन आसात. सादारण किर्तन आमी वाचतना दाविदाची किर्तन म्हणून आमी म्हणटा. पूण भावा भयणीनो एक मात्र आमी पळोवचें पडटा. तो जावन आसा थंयसर देवाक अर्गां दितलो व्यक्ती जावन आसा. तो खालत्या काळजोसो व्यक्ती जावन आसा. पूण आमी कितें जावन आसा आमच्या विशयान चिंतया. दाविदान हर एका घडये देवाक अर्गां दिवन खालत्या काळजान देवाक अर्गां दितालो. हर एका घडये देवाक तो अर्गां दितालो. तो थंयसर देवाच्या उपकारांक थंयसर उपकार आठवणी करतालो. ताची किर्तनां गावन तो थंयसर अर्गां दितलो. हर एक किर्तन तुमी वाचून पळयल्यार कळटा आमकां देवाक थंयसर अर्गां दिवचें. थंयसर देवाक अर्गां दिवचें मात्र न्ही देवाक स्तुती करची गितांय थंयसर आसा किर्तनांत. आस्तावन तूं आमी प्रॅक्टीस करया भाव भयणीनो. आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबदारांक आमी शिकयचे हर एका संदर्भार देवाक अर्गां दी. सर्व घडितांनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. देव इतलेंच आशेता तुमचे तावन. देव दुसरें कितेंच आशेना तुमचे तावन. बगर खालत्या काळजान देवाक अर्गां दिवचेंच देव आशेता. आनी तें ताका थंयसर उपकारा पडलें. थंयसर ताका धैर्य घेवंक थंयसर एक एनकरेज ताका जालें. हर एका घडींतांनी थंयसर कश्टां वेळार ताका थंयसर बळवंत जावंक ताका रावूंक जालें. ताणें प्रॅक्टीस केल्लें तें एक खालतें एक जिवीत तें जावन आसलें. आमी प्रॅक्टीस करना थंयसर आमी प्रॅक्टीस करता खंयचें आमी
बेजार करचें आनी बेजार करून पुरपुरचें देवा विरोध पुरपुरचें आनी थंयसर थोड्या दिसांनी कितें सकड आराधन केल्यार थंयसर स्तुती करता वा गितां गायता तें करता पूण तांकां गुत्ताना भायर रावन पळयतल्यार थंयसर कोणाकी कळना गे आमचें थंय खालतें काळीज आसा गे म्हणून पूण आमच्या काळजांत खालत्या काळजाचें थंयसर उपकारी काळजान देवाक अर्गां दिवचें. दुसरें जावन आसा बरें एक इम्पॉर्टंट पॉयंट तें जावन आसा ताणें ही न्यू द पावर ऑफ द कॉव्हनंट विथ गॉड. देवा सांगता थंयसर आसलो सल्लो त्या सल्ल्याचो महत्व ताची सकत ताका कळीत आसली. तो पातयेलो ताका गुप्त आसलें ताका कळीत आसलें थंयसर नव्या सल्ल्याची सकत ताका कळीत आसली. देवाच्या सांगता आसो तो सल्लो थंयसर केल्ली ती सुन्नत थंयसर सल्लो केल्लो पोरण्या सल्ल्यांत ती सुन्नत जावन आसली आनी त्या सुन्नतीची थंयसर सकत ताका कळीत आसली. ते आमकां कळीत जाता खंय म्हळ्यार गोल्या ताच्या मुखार थंयसर तो रावत आसतना तो सुन्नत नातलो ताच्या मुखार येत आसतना इस्रायल लोकां विरोध थंयसर येत आसतना तो थंयसर सांगता पयलें फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 17 वर्स 26 थंयसर आमकां कळटा दाविदान आपणा उबे आसलेल्या मनशा कडेन विचारलें ह्या फिलिस्तियांक जिवशी मारून इस्रायलाक आकमानांतलो निवारतल्या मनशाक कितें इनाम मेळटलें. जिवंत देवाच्या सैनाक सावाल घालूंक धैर्य घेतलो हो बेसुन्नती फिलिस्ती कोण. कितें म्हणटा बेसुन्नती म्हणटा ते सल्लो ना म्हणून तो सांगता. पळया सुन्नती म्हळ्यार देवा सांगता सल्लो थंयसर आमकां दाखयतालो आनी देवा सांगता हो सल्लो जावन आसलो. हांगासर दावीद थंयसर आसलेल्या लोकांक म्हणटा त्या गोल्यात सवाल करनासता तुमच्या सांगता तुमच्या मोदें कोणी जर तर बलिश्ट आसत जाल्यार म्हज्या मुखार येवन म्हाका सल्लो दीत म्हणून सवाल करता. तो एक फिलिस्टी जावन आसलो आनी फिलिस्टियांक आनी देवाक खंयचोय सल्लो नातलो पूण इस्रायल लोकांक आनी देवाक थंयसर सल्लो आसलो. पूण साऊलाक आनी थंयसर आसले इस्रायल लोकांक सुन्नतीचें महत्व गोतून नातलें पूण थंयसर गवळी जावन आसल्या दाविदाक सुन्नतीची थंयसर पवित्रता गोत आसली बोळ ताका कळीत आसलें आनी ताचें बोळ कितलें म्हणून थंयसर दाविदाक गोत आसलें. देखून तो थंयसर हायलायट करून सांगता थंयसर जिवंत देवाच्या सैनाक सावाल घालूंक धैर्य घेतलो हो बेसुन्नती म्हणटा पळया सुन्नत नातलो म्हणटा. फिलिस्टी कोण म्हण विचारता. तर भाव भयणीनो ह्या विशयांत आमी व्हडले एक रितीर करयेत ह्या विशयांत सोल्ल्या विशयांत. हांगासर भाव भयणीनो सुन्नत पोरण्या सोल्ल्याचे ते एक संकेत जावन आसले. देवा सांगता आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमकां दाखोवचें थंयसर सुन्नत जावन आसली. पूण नव्या सोल्ल्यांत जेसू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां दिल्लें जेसू क्रिस्तान दिल्ल्या त्या एका नव्या सोल्ल्या मुखांत्र आमकां कितें जावन आसा संकेत थंयसर बॅप्टिजम पवित्र स्नान जावन आसा. आमी पवित्र स्नान बायली एक संकेत जावन आसा. कितें दाखयता म्हळ्यार नवो सल्लो आमकां थंयसर दाखयता. ते नवो सल्लो जावन दी पोरनो सल्लो जावन दी सल्ल्याचें महत्व सल्ल्याची थंयसर प्रभाव आमकां कितें आसा म्हणून आमकां गुत्तू ना जाल्यार आमचें जिवीत प्रयोजन ना भाव भयणीनो. साऊल आनी इस्रायल लोकांची थंयसर परिस्थिती कशी आसली तशेंच आमच्या जिवितांत येवच्या थंयसर पातकाक प्रचोदन येता आसतना आमकां तें जिखोवंक साध्य जायना. कुडीचें सैम आमकां जिखोवंक साध्य जायना. सैतानाचें कुतंत्र आमकां जिखोवंक साध्य जायना. थंयसर जिखोवंक साध्य जायचें जाल्यार आमकां देवाच्या त्या सोल्ल्याची सकत आमकां कळी जायचें. ते सोल्ल्याचें थंयसर कितें जावन आसा म्हण आमकां अर्थ जायचें.
नव्या सोल्याच्या भुरग्यानो, नव्या सोल्याच्या भावा भयणीनो, तुमच्या जिवितांत येवचे कश्ट सवालां सैताना मुखांतर, कुडीच्या सैंबा मुखांतर, संवसारा मुखांतर येवचे हर एक पातकाचे ओडण्यो तुम्ही जिखाचे जाल्यार सैतानाच्या विरोध तुवें जैतेवंत जिवीत जियेचे जाल्यार तुवें ताचे कुतंत्र थंयसर जैत सोडीचे जाल्यार कुडीचें सैंब तुका जिखाचें जाल्यार पातकाचें सैंब तुका जिखूंक साध्य जायचें जाल्यार केवल मागण्यांत तें साध्य जायना भाव भयणीनो. बायबलाची उतरां तूं जाणा आसल्यांत साध्य जायना. बायबलाची सतां तुका कळीत जायचें. म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या आमी नव्या सोल्ल्याची भुरगीं जावन आसात. आमी पोरण्या सोल्ल्याक सेरवल्ली न्ही बगर नव्या सोल्ल्याक सेरवल्ली भुरगीं जावन आसात. आमी पवित्र स्नाना वरवीं थंयसर नव्या सोल्ल्याक भागीदार जावन आसल्या. आमकां गोत जायचें ताचें मोल, नव्या सोल्ल्याचें मोल आमकां कळीत जायचें आनी तें मोल आमकां कळटा आसतना आमी तें जिखेत भाव भयणीनो. दाविदाक थंयसर सोल्ल्याचें थंयसर महत्व ताका कळीत आसलो. पयलें कितें म्हणलें? थँक्स गिवींग जावन आसा पयलें. दुसरें जावन आसा कितें? थंयसर न्यू द पावर ऑफ द कॉव्हनंट विथ गॉड. देवा सांगाता आसलो तो सोल्लो ताची सकत कितें जावन आसली म्हणून दाविदाक कळीत आसलें भाव भयणीनो. आनी तिसरें जावन आसा, थर्ड पॉयंट जावन आसा, he knows the value of anointing. अभिषेकाचो ताका मोल गोत आसलें. he knew the value of anointing. देखून ताणें ऑनर केलें एनॉयंटेड वनाक. ताणें ऑनर केलें गॉड्स एनॉयंटेड वन. ताका एनॉयंटिंगाचें वॅल्यू गोत आसलें भाव भयणीनो. देवाच्या अभिषेकाचें मोल ताका कळीत आसलें भाव भयणीनो. वा देवाच्या अभिषिक्ताचें मोल ताका कळीत आसलें. हें आमकां इजिली कळटा खंय म्हळ्यार 1 सामुएल 24 आनी 26 अध्यायांत आमकां कळटा. साऊल थंयसर आनिकी इस्रायलाच्या जाग्यार आसता. इस्रायलच्या रायातावन तो देवूना. साऊलाक अभिषेक केल्लें इस्रायल लोकांचो राय जावन अभिषेक करून थंयसर रायाचें एक याजकाचें थंयसर एनॉयंटींग आसलें म्हणून दाविदाक कळीत आसलें. साऊल थंयसर सैतानाच्या कुतंत्राक वळख जाल्यार तो कितलोय तो पाड जालो जाल्यार देवाच्या विरोध तो गेलो जाल्यार ताच्या वयर आसलो अभिषेक देवाचो म्हणून थंयसर दाविदान पळोवन थंयसर 2 पोटी भाव भयणीनो ताका मोरोंक थंयसर अवकाश मेळ्ळ्यार दावीद ताका आपोण ना भाव भयणीनो. दाविदाच्या सांगात आसले म्हणटात देवानूच थंयसर एक चान्स दिला. मार म्हणटा आनेकलो म्हणटा आमकां एक कामांड दी. तूं एक राय जावन आसा. देवान तुका विंचून काडलां. आतां तूं एक कामांड दी. तूं सांगलें हांव करता. तूं येस म्हणून आतांच आमी ताचे तकली कापोवन येता. दावीद ओपना भाव भयणीनो. देवाच्या अभिषिक्ता वयर काय हात घालनो जो शूड नॉट टच गॉड्स एनॉयंटेड वन. देवाच्या अभिषिक्ताक आमी आपडून जो उतरान जावंक पुरो, क्रियेन जावंक पुरो. आमी साऊलाच्या जाग्याक अभिषेकाक थंयसर त्या पोजिशनाक एनॉयंटेड पोजिशनाच्या विरोध हांव खंयचें करिना म्हणून थंयसर करतेत ना दावीद. एक केल्यारी जर तर केल्यारी थंयसर सूख जातिनातली. कारण कितें म्हळ्यार थंयसर ताणें मोसरान ताका मारूंक तो आयिल्लो. त्या एका कारणा पासत साऊलाक मारलें जाल्यार थंयसर कितेंच जातें नातलें. पूण देवानूच ताका चान्स दिल्यार त्या परिक्षेंत तो थंयसर उत्तीर्ण जाता. ताणें ऑनर केलें एनॉयंटींग. ताच्या अभिषेकाक तो मोल दिता भाव भयणीनो. देखून तुमी कांय
सूख चिंती नाकात थंयसर जायते अभिशिक्त म्हणून भोवचे जायते जाण आसात ते अभिशिक्त न्ही नीज अभिषेक आसले कोणी सांगिनात तोंडांत आमी अभिषेक आयला आमकां म्हणून तें दिसता एनॉयंटींग म्हणलें दिसता भाव भयणीनो ते देवात हांव येवचें एनॉयंटींग जावन आसा देवात हांव येवचें देवाच्या आत्म्यान दिवचें जावन आसा नव्या सोल्ल्यांत एनॉयंटेड कोण म्हळ्यार कोण सकड देवाच्या आत्म्याक घेतलांगी ती सकड थंयसर अभिषेक्त जावन आसात नव्या सोल्ल्यांत थंयसर आमी पळोवंक गेल्यार फर्स्ट सॅम्युएल थँक यू जीसस 1 जॉन 3 आमी पळयल्यार यू आर एनॉयंटेड बाय क्रायस्ट जीसस म्हणून आसा भाव भयणीनो तुम्ही ह्या थंयसर पोरण्या सोल्ल्यांत पळयल्यार साऊलाक एनॉयंट केल्ले कोणे म्हळ्यार साऊलाक आनी दाविदाक थंयसर सामुएलान एनॉयंट केले तो प्रॉफिटी जावन आसलो प्रिस्टी जावन आसलो ताणें ताका एनॉयंट केलें साऊलाकी एनॉयंट केलें आनी दाविदाकी ताणें थंयसर अभिषेक केलें सामुएलान थंयसर ताका अभिषेक केलें पूण हांगासर बायबल नव्या सोल्ल्याच्या भुरग्यां पासत म्हणटा कितें म्हळ्यार तुमी थंयसर 1 जॉन 2:27 थंयसर आसा तुमी खंयच्यात अभिषेक्त जाल्यात तुमी जेजू क्रिस्ता मरिफात अभिषेक जाल्यात अभिषेक्त जाल्ल्या अभिषेकतावन तुमी अभिषेक जोडला म्हूण सांगता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुमकां अभिषेक मेळ्ळा म्हूण सांगता कोणात हांव तुमी अभिषेक जोडला तर तुमी कोण जावन आसात नव्या सोल्ल्याची भुरगीं जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरून पवित्र स्नान घेतलेली तुमी कोण जावन आसात तुमी अभिषेक जोडलेली जावन आसात तुमी मात्र न्ही कोण पुरो आसात ती अभिषेक जावन आसात ते अभिषेक आमी थंयसर रेस्पेक्ट दिवंक आसा दुसऱ्या बावार्थ विशयांत उलयता आसतना देवाच्या विरोध आमी उलोवन आसा आमी ताच्या विरोध देवाच्या एनॉयंटिंगा विरोध आमी उलयता केदळ आमी बावार्थ्याच्या विरोध उलयता तवळ अनेका बावार्थ्याच्या विरोध अनेकलो बावार्था थंयसर शुभ वार्ता आयकून बावार्थ दवर नवो जल्म जोडन पवित्रत्म्याक घेतलेल्या एका भावा विशयांत भयणी विशयांत आमी उलयता आसतना ताच्या विशयांत आमी उलयता आसतना आमी डिजॉनर करता देवाच्या एनॉयंटिंगा विशयांत आमी उलयता देवाच्या विरोध आमी उलोवन आसा देवाच्या अभिषेका विरोध आमी उलोवन आसा भाव भयणीनो केवल माईक धरून थंयसर प्रबोधन करचें स्टेजांत दिसची देवाचे सेवक म्हणून आपोवचें मात्र न्हय भाव भयणीनो नव्या सोल्ल्यांत बगर नव्या सोल्ल्यांत कोणा थंय पवित्रत्म्याक घेतला गी ते सकड अभिषेक्त जावन आसात प्रिस्टली एनॉयंटींग आमच्या वयर आसा किंगली एनॉयंटींग आमच्या वयर आसा प्रॉफिटीक एनॉयंटींग आमच्या वयर आसा यू आर अ किंग prophet you are a priest in Christ Jesus तुम्ही जेजू क्रिस्त ते साधारण ने एक भावार्थी साधारण व्यक्ती ने तो भावार्थी एकलो याजक जावन आसा तो राय जावन आसा आनी याजकी जावन आसा पयले तुवें ह्या अभिषेकाक मोल दिचें जर तर तूं मोल दिनाय जाल्यार ह्या अभिषेकाक कशें तुका हेरांत तावन ते तूं तें घेवंक शकताय तुजें तें आसचें तें अभिषेकाचें मोल तुका कळाचें तुवें पयलें जाणा जायचें तुज्या मोतींत तें कळाचें की म्हज्या मोतींत आसा जें हांव एनॉयंटेड जाल्यां देवा तावन हांव एक प्रॉफिट जावन आसा हांव एक रॉयल प्रिस्ट जावन आसा हांव देवाच्या जेजूच्या त्या याजकत्वांत हांव वांटेली जावन आसा प्रॉफिटीक मिनिस्ट्री प्रिस्टली मिनिस्ट्री किंगली मिनिस्ट्रींत हांव वांटेली जावन आसा हें म्हाका मोतींत आसा जें म्हज्या भितर हर एका बावार्थ्या थंय तशेंत म्हणून हांवें चिंतिचें आमकां कळाचें देखूनच स्टेजीर कोण मायक काणयोन एक्स्ट्रा कितें करतात ते मात्र न्ही अभिषेक तांचे विरोध मात्र न्ही आमी उलयल्यार कश्ट येता म्हणून तशें चिंतचें न्ही तांचे जागो उरोवंक थंयसर बेनिफीट उरोवंक ते करतात पूण सत कितें जावन आसा म्हळ्यार नवो सोल्ल्यांत कोण सकड पवित्रत्म्याक घेतला गी
ते अभिशिक्त जावन आसात. देखून कोणाय विरोध आमी उलोवचें न्हय, कोणाय कितेंय करूंक ना. आमकां गोत्त आसा जे अभिशिक्त कोण म्हणून. देखून 3 पॉयंट्स पुरो. पयलें कितें जावन आसा, हर एका घडये देवाक अर्गां दिया, उपकार आठोवणी. दुसरें कितें जावन आसा, दुसरें थंयसर नव्या सोल्ल्याचें थंयसर सकत आमकां कळीत जायचें, आमी शिकाचें. तें कितें म्हणून बेश्टें पवित्र स्नान काणयन कितेंच प्रयोजन ना. पवित्र स्नानाचे सकत कितें जावन आसा तातूंत हांव मेळचो अधिकार कितें म्हणून हांवें शिकोवंक आसा. आनी तिसरें जावन आसा, अभिशेकाक हांवें मोल दिवंक आसा. अभिशेकाक आमी मोल दिता आसतना जेजूक आमी मोल दिता, पवित्र आत्म्याक आमी मोल दिता. व्हड कश्ट आमकां मेळटा न्हय, व्हडली आमकां धैर्य घेवंक साध्य जाता. आनी हाका खंयच्या की आमी मोल दिनासता तिशीन इशीन वचून आमी दुसऱ्या विशयांत उलोवन पुरपुरून कश्ट येतना आमी मागणें केल्या तक्षण मिराकल जाता म्हणून तुमी चिंतचे नाका. त्या एका मूर्खपणांत आमी जिवचे नाका. जाणवायन आमी जियेवया. आमेन.